गोंयांत भटक्या गोरवांचो प्रस्न दिसपट्टो वाडत आसा। रातचे तर येरादारी करप्यांक रस्त्यात गोरवां सतावपाक लागल्यात। कोण हात पाय मोडून बसल्यात, कांय जाणांचे बळी गेल्यात। सुप्रीम कोर्टाचो आदेश आसून लेगीत कोणच नेम पाळिनात। सरकार गंभीर ना आनी पंचायतय। काणकोण रस्त्यात गोरवान एका दादल्याचो बळी घेतलो, जाल्यार एकलो गंभीर जखमी जाला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्याक रस्त्यात गोरवांचो विशय तर तापतच आसा। सध्याक काल सांजेच्या सुमार 8 वरांचेर चिकन सेंटरा कडेन खालवडे हांगासर एंजिलियो फेर्नांडीस हा जवळजवळ 57 वर्सांचो मनीस रस्त्यात गोरवांक आपटल्या उपरांत ऑन द स्पॉट गेलो। जाल्यार ह्याच जाग्याचेर आज सुमार 5 वरांचेर आनी एक अशाच पद्दतीचो अपघात जाल्ल्यान आनी एकटो जखमी जाला। ह्या रस्त्यात गोरवां खातीर सरकारान वेगवेगळ्यो उपाययोजना काडल्यो। त्याच बरोबर जे गोशाळा आसा तांकां अनुदान दिवन गोरवां पोसपा खातीर आधार सुरू केले, तरी पूण हो रस्त्यात गोरवांचो विशय अजिबात सोंपना आनी काणकोणाक तर आतां कांय जाणांचो जीव घेवपाक सुरवात जाल्या। दिलीप बाब, सद्याक जी भटकी गोरवां आसा पळय ताचो विशय सामको गरमागरम चालू आसात आनी काल एक सांजचो कितें मोठो अपघात जालो, एकट्याची डेथ जाली म्हणटा नेमकी कितें कशें कितें जालें? काल सांजचे तो बाबडो बरी भायरसान आयिल्लो आनी तो आपल्या घरा आयिल्लो। सादो मनशाक बाजारांतल्यान जेन्ना येता तेन्ना अशें घडटा म्हळ्यार खूब वायट दिसता की ताजी निशा पाड गेलो आनी हें वाटेर गोरवां लागून हें जायत आसता। सगळ्या वाटेर गोरवां कोण पडटा, कोणा पांय मोडटा, हात मोडटा, पूण इशू व्हडलो जायना। जेन्ना मरता तेन्ना तो इशू जाता। पण सांगपा म्हळ्यार अशें की सरकारान नगरपालिकेक पंचायतीक कोंडवाडा बांदपा खातीर म्हणून फंड दिल्लो आसा, तांणी सगळें केल्लें आसा। तो कोंडवाडा बी दिसपडना खंय, पंचायती कोणाक हाडली दिसपडना केन्ना गोर भरून। आनी ते पयशे तांकां मेळटा म्हणटकीर तांणी जाय कितें करपा जाय तें काम करपाक त्या भायर पावंड किपर म्हूण दिल्ले आसात, पावंड नेमिल्ले आसात। ते पावंड किपर म्हणटा केन्ना खंय कितें काम करता आमकां खबर ना। ताजे बरोबर हें हांगच्यान हेवटेन गोशाळा ही चलोवपा खातीर म्हण तांकां फंड दिलो वता। गोशाळेन बाबा रस्त्या वयली गोरवां उरपा जायना, हें गोशाळेन चिंतपा जाय आनी पंचायती आनी नगरपालिकेन। आनी हें अशें जायत वाटलें की गोरवां ही शेतकऱ्याली आनी शेतकरी जो गोरवां आसा की तो आतां ट्रॅक्टर सरकारान दिल्ल्यान त्या गोरवांचो उपयोग करना आनी तांची गोरवां ही रस्त्यार भोंवता हायवेचेर। म्हणजे शेतकाराक कडेन वचून एक हें उरत न्ही, बाबा तांकां एक कॉन्ट्रिब्युशन दिलें तुमची गोरवां तुमी सांबाळात आनी ती सांबाळ रस्त्यार आयली आमी तुमकां फायन पडटलो, आमी तांकां कितें गोरवां फाटल्यान पोसपाक पयशे दिता हें सरकारान ठरयलें, जाल्यार हें कमी जातलें। त्या खातीर सरकारान हाजेर विचारचो हो इतलो फंड दिवन हे सगळे ताची फॅसिलिटी केल्ली आसात, कोंडवाड बांदपाचो जावं गोशाळा दिवपाचो, तरी पूण गोरवां ही येवप आनी भरपूर बळी लोक पडप आनी गोरवांची 1% चूक ना ती मनजात पळय तांकां कळना, तांकां सांबाळपी कोण ना म्हणजे रस्त्यार बडे भोंवतात। आनी गोरवां जी हातीन बसून येता रस्त्यार न्हिदता हाजें कारण कितें, तांकां मूस हें करता, शेपडी मारून ते मुसे धांवडायतात। रस्त्यार जो रस्त्यार डांबराचो कॅमिकल आसता त्या कॅमिकलान मूस येना, त्या खातीर ती निवळ म्हणून आनी ते मूस येना म्हणून त्या हाजेर रस्त्यारच गोरवां उरतात। आमी पळयलें आसा जेन्ना तेन्ना 150-200 घर वाटेर हांगच्यान सावड्ड्या मडगांव पणजे ह्या सायडीन लोड्याक भरपूर गोरवां उरतात। ते गोरवां आपल्या सुखा खातीर बारी ती किमस लागता म्हणटा न्हिदता आनी लोक त्याचेर गोरवां आपणाक पडतात, गोरवांय मरतात प्रकापना बी। म्हणल्यार हे फक्त रस्त्यार येवचे ह्या खातीर सरकारान हाजेर ठोस उपाय काडचो अशें म्हाका दिसता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।